सर्वेस्पराच्या मोंदिरान अनुदान भितर सोरुया दीस हो आयचो आमचे परदेचो नवे गीत रचून गावुया जोर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजां देवा पोरबीत मोहिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलेल्या म्हज्या भावा भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाल भाव भयणो आयज आमी सांत आंतोन हाची परब समोरता सांत आंतोन बरें क्रिस्ती जिवीत जियेलो आनी ताका गरिबांचो खूब हुस्को आसलो पिडेस्तांक पेकोणी आनी गरिबांक आदार दितालो तो आपले यात्रेक देवाचेर भरवोसो दवरून जियेलो देवाचे नदरेंतल्यान पळयतालो ताचेरूच विस्वास दवरून आनी ताची खुशी करूंक सदांच आयतो आसलो भोगसोण्याचें जिवीत जियेलो दोयाल कोरण्यांनी आपलें जिवीत नेटोवंक एकसाराचें आनी मोगाचें जिवीत जिवंक वावुरलो ताचे पासत ह्या मिसान देवाक वाखाणुया आनी ताका आमचो नमुनो करून आमी नसोरल्लें जिवीत जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया आनी आमची मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं जायते फावटी आमचें जिवीत शेळमोडे कशें जालां आमच्या क्रिस्ती तत्वांनी भरून जिवंक आमी जायते फावटी चुकल्या देखून ल्हानविकायेन सगळीं बरेबर म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो जो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचार वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या अमचो अपराध अमचो अपराध अमचो बोबडो अपराध ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो खुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोडूच्या राया सोड पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोड वैभवाक आसत आम्ही तुका वाखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची इंतिसांवां ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसाचेर 3 इंतिसांवां आसात. पयलें इंतिसांव सांत आंतोनीची परब. समोरमता कामील फेर्नांदीस आनी ताची फामील तांच्या इंतिसांवा प्रमाणे आनी तेच भाशेन आयचें फेस्त दोंगोरीच्या सगल्या घोराब्यां पासत मागुया. दुसरें इंतिसांव आर्गाचें वेलमन आनी नॅन्सी मश्करेनस तांकां आमच्या मागण्यांत दवरुया. आनी तिसरें इंतिसांव आर्गाचें माला फेर्नांदीस आयज तिचो जल्माचो दीस तिचे पासत मागुया. तशेंच मागूंक सांगलां आयज एडिटा आंतांव आनी लिरॉय फेर्नांदीस हांचोय आयज जल्माचो दीस तांचे पासत मागुया. सर्वेस्परा सासणाचे देवा, तुवें पादवाच्या बागयोंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसलोल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, उंच देवदाराच्या माथ्यावेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक ताळी काडटलों आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलों. इस्रायलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलों. ती फांटयतली आनी तिका फळां जातलीं आनी अशी ती एक श्रेश्ठ देवदार जावंक पावतली. तिच्या पोंदा सगले तरेची सुकणीं वस्ती करतलीं आनी सगलीं सवणीं तिच्या खांद्यांच्या सावटाक विसव घेतलीं. लांब रुखांक मोटवे करता आनी मोटवीं झाडां वाडयता. पांचव्या झाडांक सुकयता आनी सुकयलोल्यांक पांचवीं करता. तो हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतलीं सगलीं झाडां जाणां जातलीं. हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी उलयलां तशें हांव करतलों. देवाचें उतरें. आमचो जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. आनी एकदां म्हणया, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासूंक फावो. किन्नऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो. भोव व्हडत्या देवा, सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विस्वाशीपणाचो प्रचार करूंक फावो. जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. प्रमाणीक मनीस माडा वरी वचतलो. लेबानाचो देवदार कसो तो वाडटलो. सर्वेस्पराच्या घरांत रोंपलोले आमच्या देवाच्या आंगणांत असले मनीस माततले. जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. म्हातारे पिरायेर लेगून ते फळां दितले. तोकतोकीत रोसरोशीत ते तोगतले. सर्वेस्पर प्रमाणीक म्हूण ते परगडटले. कसलीच खोड ताका ना. तो एकलोच म्हजें खडप. जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. बागयोन पावलून कोरीतकाराक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी कुडींत आसोसोर सुमया सोरशिल्ले पयस आसाव म्हूण जाणाव. तरूय आमकां विस्वास आसा. कित्याक
आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता पळय आमी विश्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतले भायर सरून सुमया सोरी जिवंक आमी कशी आमी कुडयेन जिवंक वो कुडी भायर जिवंक ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता जण एकल्यान आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें ते प्रमाणे मजोरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबो रावचें पडटलें देवाचें उतर हें सगळीं उबी रावया Sorbes bora, soy, soy. Soy sorbes bora, soy, soy. Soy sorbes bora, soy sorbes bora. Soy sorbes bora, soy, soy. Jesus तुझे बाहेर रस्ता तुझ्या बापाशी आमकां जेसू पुरोची वोत पोटू तुझ्यो त्राणांकां जीवोत Soy sorbes bora, soy, soy. Soy sorbes bora, soy, soy. Soy sorbes bora, soy sorbes bora. Soy sorbes bora, soy, soy. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं तुमचे सवे असो मार्को परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या जेजून उरपोंजीक म्हळे एक मनीस आपल्या शेतांत बी वोपता रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं बी किल्लोता आनी वाडटा हें कशें तें तो कांयच नकळो जमीन आपणा वस्तोंगी फळ दिता पयली पालो मागीर कोणशी आनी शेकी कोणशी बोर गुलगुलीत गोटो आनी पीक जातोच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता हे पोरी देवाचे राज त्या भायर ताणें म्हळें देवाचे राज कित्याक सोर करूये वो कसली वपार घालून ते चित्रावुया ते सासवाच्या कोण्या पोरी तो जमणीर पडटा तेन्ना संवसारांत आसता तितलेंय बिया परस सुपुल्लो पूण वोपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगल्या झाडां परस व्हड झाड जाता आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांदयो फुट्टात की अंतराळा वेल्या सुकण्यांक तांचे सावळे तळा आसरो घेवंक जाता तांच्यान आयकून घेवच्याक जाता तसल्या सोबार वपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो वपारी शिवाय तो तांचे कडेन उलयनासलो पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगलें फोडून सांगतालो जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणीनो आयज सादे काळांतलो 11वो आयतार आनी आयज आमी पादुवाचो सांतांतून हाची परब समोरुमता सांतांतून म्हणल्यार आमच्या सगल्यांक आसा आनी पासत आमी जंय जंय ताचें त्रेजेन जाता थंय थंय पासून आमी वचून वांटो घेता आनी आमच्या हे फिरगोचेन दोंगरी हांगासरल्या ह्या वाठारांत सांत आंतोनीचें दर वर्साक हें फेस्त जाता पूण ह्या वर्सा
ह्या महामारीक लागून आनी तेच बरोबर थंयसरले कपेलाची ही दुरुस्ती करतात, नव्यान ते बांदतात आनी हो वावर आजून काबार जावंक ना. त्या कारणाक लागून आयज हें फेस्त आमचे इगोर्जेन आमी समोर उरता. सांत आंतोनीची परब जर आमकां खूब म्हत्वाची, तरी पूण आयज आमी 3 वाचपां आयकुल्यान ह्या वाचपाच्या आदारान थोडोसो नियाळ आमी करुया आनी सांत आंतोनीक आमचो नमुनो घेवन देवाचें राज कशे भाशेन आमच्यांनी विस्तारूं येता तें पळोवया. एक शिबीर आसलें आनी शिबिराक जायते तरणाटे अमकेच धर्माचे म्हण न्हय, हिंदू क्रिस्तांव खंयच्याय धर्माचे वांटेकार जाल्ले. आनी हें शिबीर सोंपलें म्हणटच एक तरणाट्यांचो जमो वेगळी वेगळी रेल्वे प्लॅटफॉर्माचेर येतालो, कित्याक तांची ट्रेन रोखडीच सुटपाची आसली. आनी धांवपळींत येता आसतना थंयसरल्या प्लॅटफॉर्माचेर एकलो फळां विकतालो. एकलो ताचेर अपघाती एक्सिडेंटली ताका धपको दिता आनी सगलीं ताचीं फळां जमनीर शिंवरतात. आनी जाणें धपको मारलो तो क्रिस्तांव मनीस आसलो. तो आपल्या सांगात्यांक सांगता, तुमी वचात, हांव फाटली ट्रेन धरून येता. आनी तो ह्या भुरग्याचे ही फळां आपोल, लारांच्या, दुसरीं सगल्याक शिंवरल्लीं तीं एकठांय कोत्ता आनी जशे भशेन बरे भशेन ताणें मांडून दवरलेलीं ते भशेन मांडटा आसतना ताका गमता हो भुरगो दोळ्यांनी कुड्डो, ताका दिश्टी पडनासलें. आनी पासत ताका ताचे चुरचुरे दिसतात. खाला पडून जीं फळां पिडेर जाल्यान तीं कुशीन काडटा आनी बरीं आसा तीं बरे भशेन मांडटा. आनी मांडल्या उपरांत आपल्या बोळसांतले थोडे पयशे काडटा आनी ह्या फळां विकतल्या ह्या भुरग्याच्या हातांत घालता आनी म्हणटा, जीं फळां तुजीं पिड्डेर जाल्यान तीं ते पासत हे दुडू दवर, हांवें तुजो दीस इबाड करूंक ना म्हूण समजता, म्हाका माफ कर. आनी वचून कोत्ता तेन्ना हो दोळ्यांनी दिश्टी पडनासलो हो वेपारी, हो भुरगो ताका म्हणटा, जेजू क्रिस्त म्हणटात तो तूंच. ह्या क्रिस्ती तरणाट्यान देवाचें राज हे भशेन ल्हान कोरणे वरवीं परगट केलें आनी ताचे कोरणे वरवीं ह्या भुरग्याक तो क्रिस्तांव म्हूण कळ्ळें. ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमच्यान देवाचें राज परगट करूंक जाता. आयची वाचपां हाजेर जायतो उजवाड घालतात. पयलें वाचप एजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलां. हें वाचप ताणें कित्याक बरयलें हाचो फाटलो इतिहास आमी जाणा जावंक जाय. नबुकदनेझर राजा ताणें जेरुजालेचें शार आनी जेरुजालेच्या देव मंदिराचें निसंटण करून सोडलेलें आनी जेरुजालेच्या लोकांक बाबिलोनियंत कैदी करून ताणें व्हेले आनी थंयसर गुलाम कशे दवरले. आनी भशेन इस्रायल परजेचेर वायट दीस भितर सरले. तेन्ना एजिकियल प्रवादी ह्या पयल्या वाचपान देवान दिलोलो बरवशाचो संदेश हे परजेक परगट करता. आनी वाचपांत आमी आयकलां रुखाची खबर, फांट्या फळांची खबर, तेच भशेन सुकण्यांची खबर. आनी इस्रायल परजा एके भशेन कातरलेल्या रुखा भशेन जाल्ली. एक रूख कातरतच कशे भशेन सुकता, पानां नात, ह्या असल्या रुखा भशेन ताची परिस्थिती जाल्ली. पूण देव ह्या रुखाचे खांदयेची ताळी आपूण काडटलो आनी इस्रायलांत आसतल्या उंच दोंगराचेर रोयतलो आनी तिका फांटे फळां जावन तरेतरेची सुकणीं थंयसर येवन आसरो घेतलीं, वस्ती करतलीं. आनी भशेन एजिकियल प्रवादी, जरी तुमचेर वायट दीस आयल्यात तरी देव तुमकां खुशाल करतलो, संतोशाचे दीस तुमचेर उदेतले. आनी ह्या काळाक एजिकियल प्रवादी
इस्रायल पोरचीक ह्या वाचपांतल्यान तयार करता. दुसरें वाचप भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले चिटींतले. भाग्योन पावलो कितें म्हणटा, आमी दोळ्यांनी पळयोन न्हय पूण बाबार्थान चल्ल्या म्हूण तांकां सांगता. आनी हे पासत क्रिस्ता सवे उंचले हावेस दोरेकल्यान बाळगुचे, निराशी जावचे न्हय, देवाचें राज एके भाशेन विस्तारूंक जाय. शुभ वर्तमानांत मार्कूचें शुभ वर्तमान बियां विशीं 3 वपारी आसात. तांतले 2 वपारी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्यात. आनी ताचे पयलींची वपार म्हणल्यार बरे जमनीर वोंपलां, तें बरें पीक दिता, फळ दिता. पाड जमनीर वोंपलां, ताका फळ मेळना. दुसरी आनी तिसरी वपार जी आयच्या शुभ वर्तमानांत आसा ती एकदम गरजेची. एके वपारीन शेतकार बरे जमनीर वोंपता, बी किल्लोता, ताचो तो परामूस करता. पूण मागीर हें बी कशें वाडटा, ताका फळां जातात, हो एक व्हडलो मिस्तेर तो शेतकाराक समजना. तो एक घूट शेतकाराक लिपलोलो उरता. तिसरी वपार ल्हान बी, सांसवाचें बी, ताचे विशीं आसा. तें वाडोवन व्हड जाता. पालेस्तिनांत हें एक ल्हान बी, एकदम ल्हान, पूण सगल्या बियां परस ल्हान न्हय तें, पूण पालेस्तिनांत तें एकदम ल्हान आसलें त्या काळार. ताचेवन ल्हान बियां आनीक जायतीं आसात. पूण हे ल्हान बियांतल्यान येदें व्हडलें झाड तयार जाता आनी ह्या झाडाचेर जायत्या लोकांक बसती करूंक मेळटा, सुकण्यांक आनी दुसऱ्यांक. हे वपारी बरोवंक मार्कूक कारण आसलें. कित्याक बरयल्ली ताणें? मार्कून आपल्या खास दोळ्यांनी पेद्रू आनी पावलू हे व्हडले मनीस तांकां माडतीर कशें मरण ताणें आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें. क्रिस्तांवांनी तें पळयल्लें. जेजूचें दुसरें येणें साकार जायनासलें. लोक निराशी जाल्लो आनी तातूंतच निरो पातशाय ताणें रोमा शाराक उजो घातलो आनी क्रिस्तांवांनी उजो घातला म्हूण बोगलांट घातली. आनी तेन्ना कितें घडलें? दुमाळो सुरू जालो. लोकांच्या मनांत भिरांत रिगली आनी बाबार्थाक गोवाय दिवंक लोक फुडें सरोंक भियेतालो. आनी ह्या पासत मार्कू ह्या पयले क्रिस्तांवांक जेजूचे वपारींचो उगडास करता आनी तांकां एके भाशेन भोवायकी दिवंक, देवाचें राज विस्तारूंक ही घोटाय दिता. जशें जमनींत बी वाडटा तेच परी आमच्या काळजांत वोंपलोलो भावार्थ म्हणल्यार देवाचें राज वाडटा आनी एक दीस फळां दिताच. मागीर दुसरे वपारीन सांसवाचें बी जें इतलें ल्हान तातूंतल्यान एक व्हड झाड उत्पन्न जाता. हें जावन आसा चित्र एका व्हड राष्ट्राचें. तेच परी क्रिस्ताच्या राजाची सुरवात सादेपणान जाता, ओगेपणान जाता खरी, पूण फुडें ह्या क्रिस्ताच्या राजान सगल्यांक आसरो घेवंक जागो आसा. म्हणटच आमच्या जिविताची वाड जातना देवाचो वावर आमचे सवे कसलो तें स्पश्ट करता. आनी हे वपारी वरवीं देवाचें राज वाडूंक देवाची जाणवाय, देवाची पदवी, देवाचो मोग कसो परजळटा तें आमकां दिसून येता. भावा भयणीनो, ही 3 वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार जर आमी दवरीत जाल्यार आमकां दर एकल्याक देवाच्या राज्यान वावर करपाची जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी आमी टाळून दिवंक जायना. ही जबाबदारी आमच्या बुजांचेर आमी घेवंक जाय आनी देवाचें राज आमी विस्तारूंक जाय. सादांतून आयज ताची परब आमी करता. तो आमकां जावन आसा एक परजळीत नमुनो देवाचें राज विस्तारूंक. ताणें आपल्या जिवितांतल्यान थोडींच वर्सां ताचें जिवीत ह्या संवसारांत, तरी पूण देवाचें राज ताणें विस्तारलें आनी विस्तारीत रावलो. पयले सुवातेर ताच्या जिवितांत आसलें तें म्हणल्यार देवाची आज्ञा पाळप, ओबिडियन्स टू गॉड. देवाक ताणें केन्नाच ना म्हणलें ना. जेन्ना देवान ताका आपयलो तेन्ना ताणें फाटीं फुडें पळयनासतना वय म्हणलें हांव येतां.
आनी हे भाशेन ताचें जिवीत जालें. लिस्बॉन पुर्तुगाल हांगासर तो ग्रेस्त आनी उंच कुळयेच्या घोराब्यान जल्मलो. सगळें ताका आसलें, कांयच उणें नासलें. पूण देव आपयता तेन्ना तो देवाक सगळें वेता, सगळें सांडटा, फामील सांडटा, आवय बापूय सांडटा, सगळें सांडटा आनी देवाचें राज परगटूंक वेता. देवाचें राज परगटूंक आमी हेच भाशेन देवाक वय म्हणूंक जाय. जिविताच्या एक एका भागाचेर देव आमकां आपयतलो, आमी तेन्ना राजी आसूंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत आमचें आपोवणें हेंच देवाचें राज परगट करपाचें. दुसरें म्हणल्यार 7:2 निर्मळ, चेस्ट. निर्मळ ताचें काळीज, निर्मळपणाक लागून ताची चिंतनां एके भाशेन देव साकार कोत्ता. आनी ताची चित्रां जीं चिताल्लेलीं आसात, सदांच एक लिली फूल आमकां 7:2च्या चित्राचेर दिश्टी पडटा. तें दाखयता तो एक निर्मळ मनीस आसलो. आमी आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो, आमचीं चिंतनां निर्मळ जेन्ना दवरता तेन्ना देवाचें राज परगट करूंक आमकां सोंपें जातलें. आनीक एक गूण ताच्या जिवितांत आसता तो म्हणल्यार तो पवित्र पुस्तकाचो मोगी. ताका पवित्र पुस्तक शिकपाची ओड आसली. 15 वर्सां आसतना तो आगुस्तिनान मोठान तो भितर सरता आनी थंयसर जायतो वेळ पवित्र पुस्तक शिकूंक, वाचूंक, नियाळ करूंक तो करचिता. आमी जर देवाचें राज परगट करतले जाल्यार आमी पवित्र पुस्तकाची मोगी जावंक जाय. कित्याक पवित्र पुस्तक जावन आसा भांडार देवाच्या राजाचें. हें जाणा जाल्या शिवाय आमच्यान देवाचें राज यशस्वीपणी परगट करूंक जावचें ना. म्हणटच आमचो धर्म, आमचें शास्त्र आमकां कितें शिकयता ताची वळख आमकां दर एकल्याक आसूंक गरजेची. आनीक एक शेगूण ताच्या जिवितांतलो तो म्हणल्यार पवित्र मिसाचो मोग आनी सायबीण मांयची भक्ती. आमचें आख्खें क्रिस्तांव जिवीत जर बरे भशेन फुडें वेतलें जाल्यार 7:2 कडल्यान आमी पवित्र मिसांत कसो वांटो घेवंक जाय, पवित्र मिसांतल्यान जो संदेश मेळटा तो घेवन आमी कशे भशेन जिवंक जाय एकदम गरजेचें. आनी आमच्या फामिलीच्या जिवितांत तेस रोजार करून सायबीण मांयची भक्ती अदीक आनी अदीक आमी वाडयता तेन्ना देवाचें राज परगट करपाक आमकां सोंपें जातलें. तेच भशेन 7:2 मागण्याचो मनीस आसलो. मागणें ल्हानूच आसतना ताच्या जिवितांत सुरू जालें आनी सदांच तो मागणें केन्नाच चुकयनासलो. आनी मागणेच्या वेळार देवाच्या उतराचेर ध्यान करतालो, मेडिटेशन करतालो. मागण्या वेळार आमी जाणा बाळक जेजूचे पासून ताका दर्शन जाता. तो कुडान बंद करून मागणें करता तेन्ना बाळक जेजू ताचे सरशी येता, ताचे लागीं खेळटा, ताचे लागीं उलयता. देवाक जेन्ना आमी मागणें करता तें आवडटा. आमचो मागण्याचो वेळ आमी सदांच राखूंक जाय आनी आमी ध्यान मन लावन मागणें करूंक शिकूंक गरजेचें. कित्याक मागण्या वरवीं देवाचें राज आमच्यांनी विस्तारूंक जाता. आनीक एक शेगूण ताच्या जिवितांत आसा तो म्हणल्यार ल्हानविकाय. 7:2 ल्हानविकायेन भरलेलो. जेन्ना ताका देव आपयता तो सगल्याक नदर मारता. खंयच्या संस्थेंत आपूण भितर सरतलो आनी मागीर फ्रांसिस्कन ऑर्डीन तो भितर सरता. कित्याक तांची ल्हानविकाय ताका अदीक आवडली अशें म्हणटात. आनी हे पासत हे ल्हानविकायेक लागून तो ते ऑर्डीन भितर सरता. आमी गिन्यानान कितलीं हुशार आसूं, घोडेक पयशांनी कितलीं गिरेस्त आसूं, घोडेक आमकां दुसरे जायते गूण आसूं, पूण ल्हानविकाय जर आमकां ना जाल्यार हें सगलें अमत्या कळशार उदक. ल्हानविकायेन शिकूंक, आमचे पांय जमनीर धरून चलूंक आमी सदांच हें शिकूंक गरजेचें. 7:2 आमकां तें शिकयता आनी ह्या पासत तो सगल्यांक आयज एके भशेन तो आवडीचो सांत जाल्लो आसा. तेच भशेन तो एक काळजीदार मनीस आसलो. देव आपणा बरी आसा हें तो सदांच काळजान तान सोत मानतालो. आनी देव जर आपणा बरोबर आसा आनी आंकवार मारी जर आपल्याक सांगात दिता जाल्यार हें देवाचें राज विस्तारूंक सगल्या आडकोळींचेर आपणाच्यान जैत व्हरूं येता हें तो मना पासून मानतालो. आनी तेच भशेन तो जियेता आनी देवाचें राज एके भशेन परगट करता. गरिबांक तो सदांच मोगान लेखतालो. गरिबांचो मोगी तो तांकां आदार दितालो.
जायते फावटी जी मेलोल्यांक पासून ताणें जिवंत केल्यान. पिडेस्तांक भलायकी दितालो, पेकवणी दितालो, आनी भशेन तो गरिबांचो आनी पिडेवंतांचो जायतो हुस्को धरून आपल्या जिवितांत चलतालो. आमी देवाचें राज विस्तारतले जाल्यार हेंवूय ताचे कडल्यान आमी शिकूंक जाय. गरिबांक किकोंत करचें न्हय, पूण आमच्या लायक घडटा जाल्यार तांकां आदार दिवचो, आमकां पासून उणें करून तांकां कितें दिवंक आमी एके भशेन उदार जावप गरजेचें. पिडेवंतांक भेट करप, तांचेर मागणें करप, हें सगलें आमी फुडें सरूंक जाय. सांत हातून आपलो वेळ पिड्यार करिनासलो. तो एक बरो शिकपी जायते शिकतालो आनी एक बरो शिकोवपी जें कितें आपूण शिकता तें दुसऱ्यांक शिकयतालो. आनी आपणा लागीं कसलोय कितें वावर मागलो जाल्यार तो केन्नाच ना म्हणनासलो. सायबीण मांयचेर पातयेवन जेजूच्या आदारान तो वावराक सदांच वैखार दितालो आनी जायतीं वचोरयां ताचे वरवीं जातालीं. एकदम सुसणीकायेचो मनीस आसलो. जिविताच्या निमाण्या दिसांनी ताका चलूंक जायनासलें. जायते कोश्ट ताका पडले. सगलें ताणें गुणगुण नासतना सोंसले हे सगले कोश्ट आनी भशेन देवाच्या राजाक ताणें एके भशेन गोवायकी दिली. आयज मिसांत आमी वांटो घेत आसतना पादुवाचो सांत हातून हाच्या जिविता पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. आयच्या वाचपांतल्यान देवाचें राज परगटूंक आमकां दर एकल्याक आपयल्यात. देवाक आमी दिनवासिया आनी सांत हातूनीक आमचो नमुनो करून आमी हें देवाचें राज परगटूंक ताचीच कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बाबाट उचारून सगलीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक सर पदवीदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुचणारा जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्या सुताक आमच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोबो अकवार मारयेतावन जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदे देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांचो शिवून स्वर्गार सोडलो. सर पदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय दान शिव्या आनी मेलोल्यांची म्हणसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सुबीक, भक्तांचो एकदार, पातकांची भोवसणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी, आमची गरजो देव बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण देवाच्या कुटुंबाची कारभारी म्हूण जाणा जावन आपल्या हातान घेतलोली जबाबदारी विस्वाशीपणान आनी काल्तिकायेन करून देवाक मानवता तसले सेवक जावन वावुरतना तांकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Loyal Baba, तुझ्या बोलण्याची मागणी आहे. Loyal Baba, ही मागणी आहे. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आनी केरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या राजकारभाऱ्यांनी गोंय राज्या खातीर वावुरतना आपणाक निवडून काडलोल्या पोरचेची सेवा विस्वाशीपणान केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Loyal Baba, तुझ्या बोलण्याची मागणी आहे. Loyal Baba, ही मागणी आहे. आमी जिन्सां तोरेचो वावर करतना तेन्ना आमची जबाबदारी आमी कारभार चलयतना मोगान करून आनी सेवेंतल्यान आमी बागिवोनपण जोडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Loyal Baba, तुझ्या बोलण्याची मागणी
आमचे मोदले जायत्यांक जिन्सां तरेचो पिडा वचता आनी आमची मोना आनी कालीज पवित्र आत्म्याक उक्ती करून आनी आमकां पेकोवणी मोग आनी बोगसोणें मेळूं आमी वावल्यार पुरो म्हूण मागुया. दोयार बापा तुझ्या बोलग्याची मागणी आय. दोयार बापा ही मागणी आय. सांतांतून हाची परब करूंक आदार दिलोल्या कामिलो आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगडी कुडी आत्म्याची सुबान देण्यांनी बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या बोलग्याची मागणी आय. दोयार बापा ही मागणी आय. सर्गीचे मोगाळ बापा, आमी तुझ्या भुरग्यांनी हे परबी समयार थोडी आमची गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तेतून दोये नायक क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. फुलां फळां उत्पन्न करूंक जायते त्याग करचे पडटात. तेच परी एक बरें झाड सदांच वोपतेल्याक बरीं फळां दिता. आयज सांत आंतोनीचे परबे समयार दोंगरी वाड्यांतलो लोक फळां पासत देवाक आर्गां दिवन फळां वांट्टात. आमच्या जिविता वरवीं आमी बरीं फळां दितलीं जावंक ह्या फळां वरवीं आमच्या जिविताक बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. उंडो आनी सोरो जेजून आख्या मनशा कुळाक सोडवण दिवंक काळजीतपणान खुर्सार आपल्या जिविताच्या बलिदानान बाबाक भेटयले. होच जेजू थोड्या वेळान उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर जातलो. जेजूचे गोठायेन आमचो फायदो पडनासतना एकामेकाच्या बरेपणा पासत वावरूंक आनी सांत आंतोनी परी देवाचे राज विस्तारलोली जावं हे मीस आमकां स्फूर्ती जातले म्हूण ओत्रिकून हो उंडो आनी सोरो यादिकाच्या हातान घालुया.
Jesuच्या काळजाचो वेळ भेटोयता काळीज मोचें Jesuच्या काळजाचो वेळ भेटोयता काळीज मोचें म्हज्या बाबा भयणीनो मोशी आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या बापा तुजे मुखारी देणी आमी हाडून दवरता तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान चिकले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Covid, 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 Darbaracho सर्वेस्परतो स्वर्गाने सचार पोल्या तुझ्या वैभवाक उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंज तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा खुरा बावडताचो गूट परगटुया सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी कालसितलें पियेता तितलेय फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक एपरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगल्या यादलिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती सांज ती सपोती बागेवन दौरम दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांचे सांगाता तशें मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाश्यान उतरयता. तर आमकां तशी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवसली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप कातोले आमची काकून आमची काकून आमची काकून देवाचे शेणे संसाराचे पाप कातोले आमची काकून आमची काकून आमची काकून देवाचे शेणे संसाराचे पाप कातोले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. आमचो मोग केला आनी आमचे पासत आपणाकूच आमकां वपून दिला तो जेजू हो पळय आसा. ताच्या मोगाची वेंग बगून देवाचें राज परगट करूंक आपयलोली आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे लग्नाचे सगळीच्या राजान केले. जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे लग्नाचे आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोस पोणी बसूया दादोस पोणी आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोस पोणी बसूया दादोस
दोनीचा कोलान व्हडले बरे वायट आसा तितले भुरग्यां सोयत बायलो दादले दोनीचा कोलान व्हडले बरे वायट आसा तितले वस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी Posuja da dosponi, posuja da dosponi, वस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी Posujada dosponi. प्रार्थनीया प्रितीच्या बापा तुझ्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सोबी आमच्या एकवटाची खुणा ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळ जमानाचो एकवट दिसान दीस वाडूय आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नावी मातशें बसूं कितलो उदार आमचो देव बाप ताच्याच उदारपणान हो सोबीत दीस आमकां सगल्यांक फावो जाला आनी आयज व्हडा आनंदान दोंगोरी वाड्यांतलीं बाबा पयना सांत आंतोनीची परब समोर उमतात ह्या फेस्ताच्या निमित्तान परंपरे पोरमोणे आमी मेसाचें फेस्त पाळटाव आनी तें समोर उमबूंक आमकां आदार दिला बाब कामिलो फेर्नांडीस आनी ताची फामील तुमी घेतलोल्या तोकोसा पासत तुमकां आमचे दिनवास देवाची सगलीं बरेपणां तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या वावराचेर पडूं म्हूण आमी मागता दुंपाचो जसो पोरमोळ वयर वयर चडून वेता तसोच आमच्या मागण्याचो तुरो बापाक पावूंक क्रिस्ताची न्हेसोण न्हेसून आमच्या यादनिकांनी आमचे पासत मिसाची बेट समोर उमली देखून फादर आवे फादर विलियम आनी फादर मार्टीन तुमकांय आमचे दिनवास सोबीत ताळ्यांनी गितां गायना करून सर्वेस्पराक वाखाणूंक आमकां आदार दिल्ल्या पासत बाय इवलीन आनी ताच्या सांगात्यांक आमचे दिनवास ह्या मारामारीच्या काळांत मिसांत वांटो घेवंक मेळना देखून संपर्क साधना वरवीं पवित्र मिसाची बेट आमकां फावो जावंक आदाराचो हात फुडें काडलो प्रुडंट मिडिया चॅनल आनी JC स्टुडिओ देखून उपकारी कालसान बाब साव्यो आनी ताच्या सांगात्यांक तशेंच आमचेच जॉसन युबन आनी शॉन तुमकांय देव बरें करूं क्रिस्ताचे शांतीन तुमची गोरां ओतूं सुर्या उदेवचे आदीं मुस्काच्या नादार ओदीक गोणगोणांक हे पोरबेक नेट दिल्या पासत देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बँडाक
बाब जूड आनी ताच्या सांगात्यांक. हाताक हात दिवंक सांगातान दोंगोरी कापेलाच्या समितीच्या वांगड्यांनी ही परब समारंभूंक बार घेतल्या पासत तुमकां शाबासकी. आशिर्वाद बापा आनी पुताचो तुमचे सोवे सदांकाल आसूं. आनी शेवटी तुमकां सगल्यांक सांत आंतोनीच्या फेस्ताची उनुनीत परब आवडेता. कोणूच चुकला जाल्यार माफी मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. आतां सांकिस्तीन आमी मेजांचे फेस्ताच्या निमित्तान फळांनी भरलेली मेजां मांडल्यान ह्या फळांचेर आमी आशिर्वाद घालतले हांव. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उचनियात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या. आयज ह्या सांत आंतोनीच्या दिसा इतिहासीक आनी परंपरीक एक चाल रीत आसा आमचे फिरगोशेन, ती म्हणल्यार मेजांचे फेस्त. आनी फेस्ताचे मीस जातच मागीर दनपारच्या वेळार जो प्रेसिडेंट आसा तांच्या घरा लागीं अशीं मेजां मांडटात आनी फळां मागीर सगल्या जमलोल्यांक वांटतात. आयज तशें आमकां करूंक मेळ्ळें ना आनी ह्या पासत ही मेजां आमचे सांकिस्तीन आमी मांडल्यात आनी ताचेर फळां आसात आनी मिठाय आसा. ही आमी ताचेर बेसांव घालून सगल्या फळांचेर आमी देवाचें बेसांव मागतलीं. आनी मागीर आयचो प्रेसिडेंट कामील फेर्नांदीस ताणें सगल्या लोकांक जेन्ना आपल्या घरा लागीं येवंक मेळ्ळो ना, ह्या पासत फळांच्यो बास्केट केल्या. एक बास्केटींक 13 तरेचीं फळां आसात आनी हीं फळां
मागीर तो सगळ्या गांवच्या लोकांक सुमार 150 फामिली आसात तितल्यांकूय एक बास्केट वांटल्या. म्हणटच आतां ह्याच मनान आमी देवाचो आशिर्वाद ह्या फळांचेर मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूंच्या रुचणारा, मळबांतलो पावस आनी दव धाडून आनी सुफळ भुंयेचो आदार घेवन धान्या फळांचें सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर बापा आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थ्यांच्या वत्रेक तुवें सुफळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकूत आमी निरंतरी वाखाणून आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडून ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबी आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद कर. Argan tuka sonia